like, subscribe and get notified. During the monsoon season, the Zuari River floods, often blocking the village road, which is 200 meters away from the river. If the bandara is constructed, the villagers fear that the entire area could be submerged, including small rivers connected to the Zuari River. The villagers, mostly belonging to the ST community, rely heavily on their small agricultural lands on both sides of the river for their livelihood. आता मुख्य म्हळ्यार टेक्निकली पळोवपाक गेले जाल्यार जेन्ना बंधारो येतलो तेन्ना जुवारीची जी हाय टायड लो टायड तेजे इफेक्ट जातलो म्हळ्यार हो डायरेक्ट जो इफेक्ट जातलो नेचराचेर जातलो म्हळ्यार जेन्ना हाय टायड जातली तेन्ना बंधारो येतलो तेन्ना जे फाटी आसा सकयल्ले वाटे बंधाराच्या ते खंय तरी ओपोजीट येयल्ले कारणान ते फाट्यांनी घुसतले आनी ते फाट्यांनी घरां आसात ती बुडपाक लागतली. आता हेंचे हाल कितें जातले, हे जे वयर रावतात तेंची घरांनी फूग मारतली, उदक वाडटले, जेणे तेंची घरां कायमची पूण उदकांत उरपाची शक्यता आसा. अशें तेंचें म्हणणें आसा की पावसाकूच बुडटा जाल्यार उदक हाडिल्लें जेन्ना पावस पडटलो जेन्ना ती कॉन्क्रीट उरतले मिनी डॅमाचे तेन्ना कितें हाल जातले, गांव आख्खो बुडोवन वयतलो. हे गांवांक 100% ST समाजाचे लोक रावतात आनी हेच गांवचे जे ST समाजाचे लोकांची मागणी आसा सरकारा कडेन की हांगा बंधारो तेंकां नाका, जाय जाल्यार खंय तरी कोणी आसा थंय पंपिंग करून उदक तुमी जाय थंय व्हरात, पूण तेंकां बंधारो नाका. हेजे पयलीं बी बंधारो येयल्लो तेजो ओपोज जाल्लो तरी सुद्दां परत एकदां बंधारो येयलो जाल्यार खंय तरी गांवची वाट लागतली. तो सरकारा कडेन ते रिक्वेस्ट करता की हो जो प्रोजेक्ट आसा तेजे जाता तितले बेगीन खंय तरी स्टे हाडची आनी हे लोकांक खंय तरी थार दिवचो. आमगे सगळे 50 आमगे कुटुंब आसा घरा 50 गांवां ते आज सगळे चलता बरोवन सगळे हे आयज ते मुगळे फक्त हे हांगा चलता ह्या माळ्या जे गणपती वाळवंट आसा सगळे आसा सगळे हांगच्यान आमकां शिगमू सुद्दां हांगच्यान आमी रमटला सगळे नाचत मांडार वयतात. हो आमकां सगळे गांवचो असो उबर आसा जवळ 50-60 घरां आहा आमगे गांवां आनी तो जाल जाय तर आमकां नाका पडणार हो अशें आमची गांवची सगळे मागणी आसा म्हणणें आसा. आनी जवळ जवळ 50 लोकां कित्याक थोडीशी कमी प्रमाणात जमीन आसा आनी ते बुडले जाल्यार आमचे पुर्वजान ते सांबाळून दवरले ते आमकां काबार पडटले. कित्याक माड आमकां सगळें हेजेर आमी जगता सगळें कितें माड जावं सुपारी जावं कितें जावं सगळें काडले कडेन आसा ते आतां बुडले जायत त्या माणसूक ना कित्याक आमकां गांव घर साप तेकोन आसा फुड्या हेजेर. आतां आमगे भरती तेन्ना हे लेवल ह्या उदकाचे उरता आतां आसता ते लेवल आनी जर थंय डॅम हे मिनी डॅम जावं बंधार बांदलो जाल्यार हे आमगे बाटो बुडटले आमी रस्त्यार पडटले लोक. तेजेर गव्हर्मेंटान हांव म्हणटा तेजेर एक्शन घेवचें आनी हे सगळे लोकांक त्रास जावचे न्ही. हे सोडीकाराक फोण्णे म्हणटे मुगोय म्हणटे सगळे लोकांक त्रास जातले. सांग्यार सुद्दां आमगे देवूळ आहा संगमेश्वर म्हणटे तें सुद्दां बुडटलें तेन्ना मागीर तेजेर आमी कितें करपाक शकतात. मेन भाजी आमगे सगळी भाटां बुडटली न्ही भाटां आतां पळय उदक इतलें आसा आनी हे मार्च एप्रील मे म्हयन्या म्हणल्यार उदक हे फूल भरतीचें उदक आमी आतां जाग्यार उबे आहा इतलें उदक भरता भरतेचेर. हांगा खबर बंधार करपाक गरज ना. हे बंधार बांदता ही आमगे सगळी भाटां बुडटली हे भाटां तें वाटा त्या पयलीं गेल्यार सोलये आतां तुमकां पळोवया येता हे भरतीचें इतलें लेवल उदक आसता. आतां बंधार बांदून जाल्यार कितले घातले तुमकां ते पळयल्यार कळटलें. बंधाराचे सोलये बांदून बुडटलें ते फुडली भाटां ही सगळी भाटां सगळी बुडटली. हांगच्यान मुगळे न्हू मुखार फोण्या आहा फोण्याहून कितले सकयल आहा खूब भाटां आहा ती सगळी भाटां बुडपाची. आतां कितले गांव आसा म्हळ्यार अशें टोटल आमी हांगा एक मुगळे कामतीबाग फाटल्यान कामतीबाग आहा तें बुडटा. मारगाणा म्हाका धंदेवाले मारगाणा म्हाका बंधारवाल्याक मारगाणा देवळां उदक वयतलें खारेपट्या हांगा बुडटा कित्याक पावसाक चड हुंवार गेल्यार आमच्या देवळां उदक पावता आनी हो बंधारो घातल्यार म्हाका दिसता हें सगळी बुडोवन उरपाचें. आमगे वयर म्हाका घरांक पावसाक घरांक उदक पावता गिमांक पावपाक शकता. हेराल्ड TV खातीर गौरेश सतरकर. Watch on Herald TV.